बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमका सुमेस्तांग नमस्कार. आम्ही कार्मेलित याजक आईच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणतो. आज पास्का काळाच्या 5व्या हप्त्याचो आयतार. सांजुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता. आज आम्ही वांजेलाचे नियाळ करूया. अध्याय 13 वळी 30:1 तावन 30:5 पर्यंत. तो वळ जुदास बायसन गेल्या उपरांत जेजून म्हळे, आता मनुष्यपुताक महिमा लाभली आणि ताचे सोवे देवाकी महिमा लाभली. देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवूच मनुष्यपुताची महिमा परगट करतलो, बेगीनच परगट करतलो. मुखाच्या भुरग्यानो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगता आसा. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता. एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यांत तुमी म्हजे शिस म्हूण सुमेस्तांक कळीत जातले. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भणीनो, एक घडी आमी चिंतूंक प्रयत्न करया. आमकां एकच दीस वाचोंक मेळ्ळो जाल्यार, म्हणजे चिंत्या फाल्यां आमकां मरण येत जाल्यार ह्या एका दिसान आमी कितें उलयतले? हांव चिंतून पळया. फाल्यां मरण येता जाल्यार आस्तावन फाल्यां ह्याच वेळार मरण येता जाल्यार ह्या घडयेतावन फाल्यां त्या घडये म्हणसर आमी कितें सक्कड उलयतले? हांव कोणा सक्कड फोन करून सांगतले? हांव फोन करून कितें सांगतले? हांव व्हॉट्सअपार फेसबुकार कसले स्टेटस घालतले? हांव चिंता कितें सांगतल्यात, कितें उलयतल्यात? भोवन आनी भणीनो, म्हाका कळीत ना तुमी कोण एकलो मरण पावतना ताच्या लागसर आसल्यात गी ना. हांव नेना. कोणी एक व्यक्ती प्राण सोडतना ताचे लागीं आसलो अनुभव तुमकां आसा गी? आनी जर तो व्यक्ती उलोवंक शकता जाल्यार तो खंडीत उलयता. आनी जे कितें तो त्या वेळार उलयता, जे कितें ताका गरजेचें आसा तें उलयता, वा जे कितें चड प्रामुख्य म्हणून चिंता तो तें उतर उलयता. वय की न्ही? जायते फावटी आमी मागीर उडास काडचो आसा. तो म्हजे कडेन लास्ट उलयल्लो, ताचे उपरांत तो उलोवंकूच ना. ताणें मरतना अशें म्हणलें, ताणें मरतना तशें म्हणलें, ताणें मरतना पुताक आपयल्लें, धुवेक आपयल्लें, ताणें सॉरी म्हणलें. वय की न्ही? कित्याक तें उतर आमकां चड मोगाचें आनी मात्र न्ही, त्या व्यक्तीक कितें गरजेचें तें तो उलयता. आनी जर त्या व्यक्तीन कांय एक आशा उसारली जाल्यार, तशें करी जे रे पुता, अशें करी गो,
म्हूण कांय सांगलें जाल्यार तें उतर आमी पाळूंक प्रयत्न करता. त्या मनशाची आशा संपूर्ण करूंक आमी हेर प्रयत्न करता. आज हांव कित्याक हें सक्कड उलयतां? आयचो वांजेल मोगाळ भवन आनी भयणीनो, निमाण्या जेवणा वेळार जेजून उलयल्ल्या उतरांचो एक वांटो. जेजूचें मरण पुनर्जिवनपण आमी संभ्रमला, पास्काच्या काळार आमी आसाव जाल्यार आयचें वाचप आमकां परतून त्या भाग्यवंत हप्त्याक व्हरता. आनी थंयसर ताकाय आसात केवळ 24 वरां मात्र, 24 hours. आनी फाल्यां कितें घडचें आसा तें ताका कळीत आसा. आनी असल्या एका संदर्भार जेजू आपणाच्या मोगाच्या शिसा लागीं उलोवन म्हणटा, जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. जेजूची निमाणीं उतरां, ताचें लास्ट वील. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एक नवो उपादेश जेजू आपणाच्या शिसांक दिता. भवन आनी भयणीनो, जेजूक ताचे शिस कसले म्हूण कळीत नातलें गी. तातूंत कितले भाग्यवंत, कितले पातकी म्हूण ताका कळीत नातलें गी. कळीत आसलें. हर एका शिसाचें उणेपण तो जण आसलो. तरी तांकां तशेंच आमकां, कित्याक म्हळ्यार आमचेंय उणेपण ताका कळीत आसा, आमी कितले भाग्यवंत म्हणून ताकाय कळीत आसा. पूण कळीत आसूनय आमच्या पातकाचेर, आमच्या उणेपणाचेर, आमच्या स्वार्थाचेर जैत व्हरचे तसलो एक आदेश ताणें दिला, मोगाचो. मोगाचो. तर कित्याक असलो उपादेश ताणें दिला? कित्याक म्हळ्यार जेजूक मनीस गरजेचे. पीपल मॅटर मोस्ट. एकामेकाचो मोग करा म्हणा ताणें. न्हय माजराचो, न्हय पेट्याचो, न्हय रुखा झाडांचो, तांचोय करूंक जाय. पूण ह्या दिसांनी कशें दिसून येता की म्हळ्यार मनजांतीचो मनशाच्या की चड मोग जाला. गोरवांक जिवेशी मारल्यार जैलाक वेचे तसली परिस्थिती आसा. पूण गोरवांक जिवेशी मारचें सोडा, गोरवांक केल्यार, गोरवाचें मांस केल्यार आनी मांस खायनासतना सयत मांस केला म्हणून बदलाम घालन जिवेशी मारचें तसलें, जैलाक धाडचें तसलें घटना आमच्याच देशान घडल्यान. पूण मनशाक धांवडावन व्हरून लिंचिंग म्हणटात. लोकांनी सांगाता मेळोन दोळ्या मुखारच जिवेशी मारल्यार, प्रूफ आसल्यार तसल्यांक शिक्षा जायना. पूण जेजू तशें न्हय. जेजूक मनीस मुख्य. त्या देखून तो म्हणटा, तुमी एकामेकाचो मोग करा. उणेपणासोंग पुरो, स्वार्थासोंग पुरो, पूण ह्या सगळ्याचेर जैत व्हरून तुमी मोग करूंक जाय. आनी केन्ना तुमी मोग करूंक प्रयत्न करतात तेन्ना तुमचें तें आसचें उणेपण, तुमचें तें आसचें पातक, तुमचें तें असो स्वार्थ आपापीच मायाक जाता. मायाक जाता. तर म्हाका पळोवन न्ही भयणीनो, मोग करचें तें आमी कसलींच निबां दिवची न्हय. म्हाका तशें जायना, अशें जायना, तशें जाता, अशें जाता, म्हज्यान जायना, असली सकड निबां दिवची न्हय. आनी जे कोण आमकां मोगाची, जे कोण आमकां फाटीं दितात तसल्यांक मात्र मोग दिवचो न्हय. जर पेद्रून, जुवावन, जाकोबान, मरी मगदलेनान तांचे बरेच आसत्या मनशांक सोदून बरी खबर दिवंक वा मोग करूंक प्रयत्न केल्ले जाल्यार तांकां कोणी मेळटे नातले. आनी आमकांय आज तो मोग फावो जातो नासलो. त्या देखून मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमकां मात्र बरें करच्यांक बरें करिनासतना
कसलोच पक्षपात करिनासतना हर एकल्याक आमी मोग दिवंक प्रयत्न करया. तेंचं जेजूनय केल्लें, तेंचं जेजूनय केल्लें. ताचे विरोध मांडलेले अपराध, ताका केल्लें, ताका दिल्ली शिक्षा, इजा ही खंयचीच लेखी नासतना तो मोग करूनच गेलो. दुसऱ्यांनी ताका वायट करूनच गेले जाल्यार तो मोग करूनच गेलो. पळय कळपावून न्ही बरी न्हू. मोगाक आसची तसली सकत दुसऱ्या खंयच्याकच ना. आमी सक्ते विशयन उलयता, नॅचरल पावर, उदकाचो पावर, वाऱ्याचो पावर, पूण मोगाचे तितलो पावर दुसऱ्या खंयच्याकी ना. आनी आज ह्या मोगा मुखांतर आमी जेजूचे शीस म्हूण दाखोवन दिवंक जेजू आमकां आपयता. आनी आमचो आतांचो पापसाहेब पापा फ्रांसीस म्हणटा, विदाउट फॅमिली लायफ ग्रोज एम्प्टी. विदाउट फॅमिली लायफ ग्रोज एम्प्टी म्हणजे आमची मोगाची सुरवात आमच्या कुटुंबान जाय. कुटुंबाच्या संध्यामध्ये जर आमी थंय मोग करूंक शिकल्या, निस्वार्थपणान वाडोवंक शिकल्या, एकामेकाचें बरेंपण आशेवंक आमी सोदता जाल्यार तो मोग, तसलो मनोभाव आमी आमच्या शेजारा, आमच्या वाड्यांत, आमच्या कामाच्या जाग्यार आमी दाखोवंक शकता. तर म्हाका भोवन आनी भयणीनो, आज आमी जेजूची ही निमाणी आशा संपूर्ण करूंक प्रयत्न करया. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. आनी मोग करच्यान मात्र तुमी म्हजे शीस म्हूण समेस्तांक कळीत जातलें. न्हय इगोर्जो बांदिल्ल्यांत, न्हय कुरिसूम काळयल्ल्यांत, न्हय नोवेनाक गेल्ल्यांत, न्हय रेतिऱ्यो एटेंड जाल्ल्यांत, म्हाका एकच खंयच्यांत एकामेकाचो मोग केल्ल्यांत तुमी म्हजे शीस म्हूण संवसाराक कळून येतलें. आज मदर तेरेसा सगळ्या संवसारार नांव वाडलें जाल्यार, मदर म्हूण तिका संवसार आपयता जाल्यार तिणें दाखयल्ल्या दयाळेच्या करण्या वरवीं, मोगा वरवीं. तर असलो मोग आमच्या जिवितांत आमी रुता करया, तो वांटूंक प्रयत्न करया आनी ह्या दिशेन आमी करचें प्रयत्न तेच जेजूच्या आशिर्वादान भरलेलें जावं दी म्हूण ह्या वेळार आमी मागया. ओ मोगाच्या इश्टनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, देवा म्हज्या राया, हांव तुजी स्तुती गाता, सदां काळ तुज्या नांवाची व्हडवीक गाता. कित्याक आमी देवाची स्तुती गायजे? कित्याक ताच्या नांवाची व्हडवीक गायजे? कारण किर्तनांतच आसा. पयली वळ आनी पयल्या कडव्यांत अशें सांगलां की, सोमी दयाळ आनी काकुळदार, सोंसणीकायेन आनी प्रिती मोगान भरलोलो, सोमेस्तांक तो कितलो बरो. पळया, देव बरो, देव सोंसणीक, देव दयाळ. आनी अशें आसतना त्या सोंसणीकायेक, दयाळायेक, मोगाक प्रतिमोग जावन आमी ताची स्तुती गावची, ताची व्हडवीक वाखणची. तर आतां किर्तनकारा सांगता मेळून आमी देवाची स्तुती गावयांगी. श्लोक. देवा मुच्या राया, हांव तुजी स्तुती गाता, सदां काळ तुज्या नांवाची व्हडवीक गाता. देवा मुच्या राया, हांव तुजी स्तुती गाता, सदां काळ तुज्या नांवाची व्हडवीक गाता. सोमी दयाळ आनी काकुळदार, सुस्निकायेन आनी प्रितीमोगान भरलेलो, सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगळे आपले रसनेते कनवाळायेन भरलेलो. देवा म्हज्या राया, हांव तुजी स्तुती गाता, सदां काळ तुज्या नांवाची व्हडवीक गाता. सर्वेस्परा, तुवें रस लाय ते सगळे तुजी स्तुती गातले, तुझे भक्त तुका दिनवासतले, तुज्या राजवटकायेची महिमा वाखणतले आनी तुजी व्हड व्हड कृत्यां ते नावाडतले.
देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती करतां, सदांकाळ तुज्या नांवाची व्हडवीक करतां. अशें सोमेस्त मनशांक तुजी वर्ती करतू आं, आनी तुजे राजवटकायेची प्रतिश्ठीत महिमा कळीत जातली. तुझे राज केदेंच न्हय आळवोवचें, तुजी राजवडकी संततेच्या संततेक बाळतली. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती करतां, सदांकाळ तुज्या नांवाची व्हडवीक करतां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, फाटल्या दिसांनी सुमार 1 म्हयनो कार्मेल प्रेरण नियाळ धाडूंक जावना. कित्याक म्हळ्यार भाग्यवंत हप्तो आनी भाग्यवंत हप्त्याची लितुर्जी आसली, आनी त्या उपरांत आमी युरोपाच्या पवित्र जाग्यांक एक यात्रेक पयना गेल्ल्या. ह्याच ब्रेस्तार दीस आमी फाटीं येवन पावल्या, आनी ह्या वरवीं आमकां नियाळ धाडूंक जावंक ना. रोमांत, तशेंच फातिमांत, पादवांत, लुट्सांत आनी प्रागांत आनी हेर जायत्या पवित्र जाग्यांक गेल्ल्या वेळार कार्मेल प्रेरण आयकोप्यांचो उडास काडून तांचे पासत म्हणजे तुमचे पासत आमी मागला. तुका समेस्तांक देव भरपूर आशिर्वादां वतुनी म्हणून म्हजें खालतें मागणें जावन आसा. तुमी जायत्यांनी ह्या नियाळा खातीर राखून रावल्ले आसा, मेसेज गेल्ली आसा. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटना सुस्नेकाय सांबाळलेल्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज तावन आमी परत्यान नियाळ धाडूंक सुरू करता. आनी आज एक विशेष दीस, एक चारित्रीक दीस. कित्याक म्हळ्यार 4 मेच्या 8 तारखेर आमकां नवो पाप साहेब लाभलो, पापा लिओ 14. आमी त्या वेळार पॅरिसांत आसल्या. पॅरिसांत हायफल टावर म्हणून गत आसा तुमकां, थंय वयर सोडूंक आमी राखून आसल्या. आनी त्या संदर्भार नव्या पापाची विंचोवन जाल्या दोवो दोर आयला म्हणून खबर मेळ्ळी. आनी सुमार 1 घंटो थंयसर राखून आसल्या. आनी उपरांत लिफ्टार त्या हायफल टावराच्या दुसऱ्या लेवलाक वेता आसतना नव्या पाप साहेबाची दिसोवन जाली. म्हणजे तो भायर येवन ताणें रोमाक तशेंच सगळ्या संवसाराक उर्बी एत ओर्बी बेसांव दिल्लें तें आमी पळयलें. आनी आज म्हणजे आयतारा दिसा ताच्या ह्या पापाच्या अधिकाराची अधिकृत सुरवात जाता. अधिकृत सुरवात आयच्या दिसा सुरू जाता. सा पेद्रूच्या बसिलिकांत मिसाचें बलिदान आसा. आनी त्या उपरांत सांत जुआंव लातेरन बसिलिका, जे पाप साहेबाचें कथेद्रल, ताची तो तें आपणाचे स्वाधीन तो घेता. त्या देखून नव्या पाप साहेबा पासत आमी मागया. सांगतच कालच्या दिसा जेजूचें ल्हानफूल सांत तेरेज हिका सांतीण म्हणपा सारन 100 वर्सां संपली. तें कालच्या दिसाचो संभ्रम. तर आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडया. प्रत्येक जावन ॲश्लिन रिया मोनीस गरडाडी बेळतंगडी तावन, बेनेडिक्टा मारिया फर्नांडीस मूडबिद्रे तावन, जेविटा डिसोजा आजिकार उडपी तावन, जॉन लोबो होस्पेट मूडबिद्रे तावन, आयन मास्कोरेनेस पर्थ ऑस्ट्रेलिया तावन, मार्गरीटा फर्नांडीस गोंया आतां कुवेट तावन, मर्लिन मचादो मीरा रोड मुंबय तावन, तानिश्क डिलिमा मालाड मुंबय तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा.
देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच ॲग्नेल आनी शालेट डिसिल्वा रियाद मंगळूर टावन, मॅक्सी आनी हेलेन फर्नांडीस बेंगलोर टावन, वॉल्टर आनी विना सिक्वेरा मीरा रोड मुंबय टावन, ऑल्विन आनी अनिता डिसोजा वसाई मुंबय टावन, ऑल्विन आनी एमिल्डा मोनिस गरडाडी बेळतंगडी टावन काजार असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो आयतार मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.